भारत सरकारान NEP 2020 म्हणजेच राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण 2020 हांणी ज्यो शिफारसी दिल्यात ताका अनुसरून UGC हांचे वतीन एक संस्था निर्माण केल्या, भारतीय भाषा संवर्धन समिती. म्हणजेच ज्यो थळाव्यो भासो आसा भारतांतल्यो जातूंतल्यान विंगड विशयांचें गिन्यान निर्माण जावपाक जाय, त्यो भासो ज्ञान भाशा म्हणून विकसीत जावपाक जाय, ह्या नदरेंतल्यान हो उपक्रम चालीक लायिल्लो आसा. थळाव्या भाशांतल्यान अध्ययन आनी अध्यापन जावचें ह्या नदरेंतल्यान ही संस्था 22 मान्यता प्राप्त भासांतल्यान विंगड विशयाचें गिन्यान निर्माण करता, तरेकवार विशयांची पुस्तकां निर्माण करता. म्हळ्यार महाविद्यालयीन पावंड्याचेर जो विद्यार्थी शिकपाक येता ताका विज्ञान शाखेंतलीं पुस्तकां, वाणिज्य शाखेंतलीं पुस्तकां, सामान्य विज्ञान ह्या विशयांतलीं पुस्तकां अशा वेगवेगळ्या पुस्तकांची गरज आसता, तिवूय बी तांच्या थळाव्या लोकल भाशेंतल्यान. म्हणटकच गोंयांत गोंयची राजभास कोंकणी आसा, थळावी भास कोंकणी आसा आनी कोंकणींतल्यान ह्या साबार विशयांचें गिन्यान जर तांचे मेरेन पावत जाल्यार राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण ज्या पद्दतीच्यो शिफारसी करतात तो विशय जो आसा तो तडीक पावतलो. ह्या हावेसान राष्ट्रीय पावंड्याचेर वेगवेगळे पद्दतीचे उपक्रम चलतात, पूण गोंय विद्यापिठाच्या कुलगुरूच्या माध्यमांतल्यान आदरणीय प्रोफेसर हरिरामजी मेनन हे गोंय विद्यापिठाचे कुलगुरू आसात. तांकां भारतीय भाशा समितीन नोडल ऑफिसर फॉर कोंकणी म्हणजे कोंकणी भाशेंतल्या पुस्तकांची जबाबदारी दिल्ली आसा आनी ताजे उपरांत शणै गोंयबाब भाशा आनी साहित्य महाशाळेंत अधिश्ठाती म्हणून वावुरपी प्रोफेसर अनुराधा वागळे ही नोडल प्रतिनिधी म्हणून आसात. आनी ह्या पावंड्याचेर प्रोफेसर प्राचार्य भूषण भावे, डॉक्टर प्रकाश पर्येकर, हांव डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर हांचो एक पंगड आसा. एकंदर वावराचें संयोजन ह्या पंगडाच्या माध्यमांतल्यान जाता. जे पद्दतीन मान्यता प्राप्त 22 भासांतल्यान ही पुस्तकां तयार जातलीं, तेच पद्दतीन कोंकणी ह्या भारतीय संविधानाच्या 8व्या परिशिश्टान आस्पावीत जाल्ल्या भाशेंतल्यान लेगीत लागीं 100 पुस्तकां तयार जातलीं, ताजो वावर सुरू जाल्लो आसा. आमी गोंय विद्यापिठाच्या अंतर्गत वेगवेगळ्या अभ्यासक्रमाच्या प्रतिनिधींक एकठांय करून म्हळ्यार रसायनशास्त्र आसत, वनस्पतीशास्त्र आसत, राजभासशास्त्र आसत वा अर्थशास्त्र सारकिलो विशय आसत, तर वेगवेगळ्या विशयांतलीं पुस्तकां तयार करपाक आमी त्या अभ्यास मंडळांतले कांय प्रतिनिधी घेतल्या, कांय जाणकार विद्वान घेतल्यात. तांकां कोंकणींतल्या कांय फिशालकाय जोडिल्ल्या कांय अध्यापकांचोय बीन तांकां जोड दिल्लो आसा आनी तातूंतल्यान ही पुस्तकां तयार जातलीं. म्हळ्यार एकंदर एक टीम वर्क किंवा एक पूल कसो आमी निर्माण करतले, जातूंतल्यान कोंकणी भाशेंतल्यान सुद्दां ह्या वेगळ्या विशयाचें गिन्यान जें आसा तें विद्यार्थ्यां खातीर उपलब्ध आसतलें. हांव भारतीय भाशा संवर्धन समितीक देव बरें करूं म्हणटा, कारण ते वेगवेगळे तरेच्यो कार्यशाळा बी घेता. कशा पद्दतीन ह्या पुस्तकांची रचना जावची, कशा पद्दतींतल्यान विद्यार्थ्यांच्या गरजेक अनुसरून ह्या पुस्तकांची निर्मिती जातली, हाका लागून ते कार्यशाळा घेता, मार्गदर्शन दिता आनी सगळ्यांच्या सहकार्यान म्हाका आस्त आसा की एकंदर हो जो मोठो वावर आसा कोंकणी भाशेंतल्यान गिन्यान निर्माण करपाचो, तो वावर पुरो जातलो अशें दिसता. आनी ज्या जाळवणदारांनी ह्या विशयाक तडीक व्हेल्लो आसा किंवा ह्या विशयांतलें जें कार्य आसा तें कोंकणी खातीर गरजेचें आसा हाचो विचार केल्लो आसा, त्या सगळ्यांक हांव दिनवासता. देव बरें.